तो इजी आसा पळय तो हें आसा पळय रॅम्प आसा पळय तो मॉडल आसा. आनी आयज तर आमकां अशें दिसता की जोर्डन हो एवरी डेचो प्रोब्लम आसा. जोर्डन कितें सांग पळया, हो आतां एक बारीकसो इन्सिडंट आसा. एवरी डे आमकां लायन आसता, केन्ना केन्ना फेरी मोडलेली आसता, हें तें आसता. आनी खूब वायट दिसता की आमचो एमएलए पयर एक व्हिडियो वायरल जाला ताजो, की तो होमगार्ड जो आसा पळय ताका तो ज्ञाना सांगतालो, ताका सांगता तो की जे तो काम जो ड्युटी करता तो आर्गा हॉलाचेर करतालो आनी कितें करतालो. पूण खंय तरी आमचो जो एमएलए आसा तेणी हांगाय लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण हांगा रातचे 9:30 जाले की फेरींचेर हांगासर पार्टी चलता. आनी हें हांव म्हाजें डायरेक्ट एलिगेशन, कारण 11:30 जी फेरी आसता पळय न्ही, 10 ते 15 मिनटां उरला म्हणल्यार ते स्पेशल फेरी करता आनी लोकांक त्रास करून उडयल्ले आसता. आयज हे फेरींचे मेन्टेनन्स पळोवपाची गरज आसा. पूण व्हडलो इन्सिडंट हांगा 5 फेरी आहा म्हणटा भितरलो एक फेरी मोडलाची कितें आहा, कितें प्रॉब्लम? एक्चुली फेरींचो प्रॉब्लम हो खूब वर्सांनी फेरींचो प्रॉब्लम आसा. कितें म्हणून आसा तितून कशें आसा, 5 फेरी आमी म्हणटा, 2 फेरी 3 फेरी ज्यो आसा त्यो न्यू आसा, आनी उरलेल्यो ज्यो 2 फेरी आसता पळय न्ही त्यो सामक्यो फालतू लेवलाच्यो आसा. तेजे मेन्टेनन्स ना कांय ना, तेजे ग्रिलां आसता तीं सुद्दां ओपन जाल्लीं आसता आनी भुरगे धाकटुले वयता पळय तेंकां सुद्दां त्रास जावंक शकता. आयज हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आमच्या एमएलएन, आनी कन्सर्न आमची पंचायत आसा पळय तेंच्यांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा. जाल्यार आयज जो इन्सिडंट आसा पळय तो आमकां दिसता की बारीकसो, पूण जर मोदी जर रॅम जर तेन्ना देंवल्लो जाल्यार उदिकूय भितर येवंक शकता, तेन्ना व्हडलें इन्सिडंटूय जावंक शकता.